सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माये बापाचो उपकार हे आमच्या फामा उबाडीच्या दिसा बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्पूर तुमची सव्या आसूं म्हजे मोगाळ बाबलीनो आयज आमची फिरगोजीन सुखोरची फिरगोजीन आमी बागेवन सेबास्तियानाची परबेक तयारी करता आनी 9 दीस तयारी म्हळ्यार एक नव्यान आमच्या जिविताचेर नियाळ करून आमचें जिवीत बदलूंक दर पावटी देवाचें उतर आमकां हेंच सांगता पातकाचें बोगसणें जिविताचें बदलप जेन्युइन कन्वर्शन ऑफ हार्ट एंड मायंड आनी हें आमकां निबेलूच गरज म्हूण बागेवन सेबास्तियान शिकयता ह्या दिसांनी सान जुजे वाजाची नवेनां चालू आसात आनी सान जुजे वाज ह्या काळार 16व्या शेंकड्यांत आनी बागेवन सेबास्तियान 30व्या व 4थ्या शेंकड्यांत असली शिकवण दिवन वावुरलें सदांच जेजूक साक्षी जावन जेजूक आमी परगोटूंक आनी तें म्हळ्यार मोग नोंदूंक देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक आनी हो देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक जेन्ना व्हडल्या बागेवंत आमकां शिकयता अदी करून तो आमचो आस्कारी बागेवंत सेबास्तियान ताका आमी म्हणटा इलाज दिवपी व पेकोवणी दिवपी त्या काळार जेन्ना जायती वर्शाची पिडा जाताली लोक ताका उलो मागतालो आनी पोरजेक ताचें बरेंपण मेळून पोरजेच्या जिवितान सगळी पेकोवणी फावो जाताली बागेवंत जुजे वाज जो आमच्या गोंयच्या 2 प्रांताचो आस्कारी ह्या दिसांनी आमचे विशय जावन आसात तुमी म्हजे गोबाय बागयांचेर नियाळलेले हे विशय उदोन करता ती सुबागी शांत ती सुबागी नितोळ काळजां ती सुबागी आनी असल्या मनान आमी जेजूक गवाय जावची गरज आसा आयज ह्या मारयेचेर वा आमच्या ह्या फामाचेर आमी आशिर्वाद घालतना असलोच निशेव आमी करुया आमी जेजूक गवाय जावं प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या भोव मोगाळ बापा बागेवन सेबास्तियान तुज्या रोगसाक्षान भें दवरिनासतना आपलो भावार्थ परगोट उचारलो आनी दोगदावणेक सांपडलेल्या आपल्या भाव भयणीक भावार्थान थीर रावूंक गीत दिलो ही पोरजोळीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब आमी समोरमूक तयारी करता खऱ्या भावार्थान थीर रावूंक आनी मनशांच्या आज्ञा परस तुजी आज्ञा पाळूंक तुजी बोळादी कृपा आमकां सगळ्यांक फावो कर ह्या मागता आमच्या सुम्या जेजूची नावी भावणीनो 2 दिसांक जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचतेले आनी नियाळटेले ते 9 दीस नवेनांनी आमच्याय जिवितांत हेच हावेस रुजून हाडुया आमचें जिवीत बदलूंक आनी जेजूक मानता तसलें आमी ताचें गवाय जावं आमी गीत गायत उतर सोदतेले हेचेर एकलोच आमचो सोमी एकलोच आमचो सोमी
एकच आमचं स्वामी, एकच आमचं बाबा, एकच आमचं बाप्तीस, एकच आमचं देवबा. सुरुवात एक गीत घेऊया. A2 पेज 1 A2. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी बुद्धी एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता तुका वंदूक नमन करूं तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. प्रितीच्या आसरो सकाळी फुडें सुवातेर तुमकां पळोवन किरीत खुशालकाय भोगता आनी भावार्थाची खुशालकाय. जरी तरी गरजो जर तर आमच्या धर्माच्यो वस्तू तितले सोंपेपणी करूंक मेळो ना तरी आसतना आयजतान आमी माडी करून भाग्यवन सेबास्टियानाचे पुर्बेक ही खुशालकाय भावार्थाची आमी दाखोवंक सोदता. आनी आमची चाल आसा, आमचे 7 वाडे आसात आनी एका एका वर्साक एक वाडो ही तयारी करता नोयनांची फेस्ताची. आनी सगलो लोक कितें ना कितें आपल्या मोगान फूल ना पाकडी दिवन आख्खी फिरगूस ही परब करता. आनी हे फावटी मांडावळ करूंक मायना समुदाय तांचेर घातले आसा. आनी उर्बेन ताणी ह्या दिसांनी ही तयारी करूंक आपली सगली एकवट दाखयला. एकचारान ती भितर सरली आनी एकवटान ह्या दिसांनी हो वावर करूंक कितें भाशेन सगल्यो समुदाय वावुरतल्यो. आज हें तें आमकां देणें आसा समुदायाचें, ताका लागून देवाक दिन वासुया. मागुया उदीकान उदीक आमी भावार्थान आमची पावलां मारूंक आनी एकामेकाच्या सांगाताक रावन आमी पावलां मारूंक. दुसरी ओस मोगाळ भाव भयणीनो, ही परब जी आमी आतां करतले भाग्यवन सेबास्टियानाची चडशें दान मन आसा. भावार्थ एक अर्दान वाडचो पूण दुसऱ्या अर्दान ही पिडा वायट घडोत येता संवसारान तें ताच्या मजतीन उदीकान उदीक पयस वचचें. पिडा रोग आसा तो पयस जावन कितें भाशेन खरेंच देवाचें आसणें मनीसकुळान भोगूंक हें तें कितें भाशेन आमी मागया. आनी आज हे मिसान वांटो घेतना खरेंच आमचो भावार्थ जिवो आसा काय. ह्या इतले प्रश्न आमी फुडो करता. ह्या प्रश्नाक फुडो करता आसतना म्हाका खरेंच देवाचेर भावार्थ आसा काय, देव खरेंच जिवो आसा काय म्हाका, वो हांव म्हाका जाय तसो चलता. देवाक म्हजें कांयच हांव सांगिना, ताका उलो देखून मारिना. असले परिस्थितीर म्हजें जिवीत फुडें चलता जाल्यार आज कितें भाशेन आमी चूक जाल्या म्हूण मानून घेवया. आनी चूक मानून घेवन खरेंच आमचे 9 दीस तयारेचे मेळटले. आमी कितें भाशेन भावार्थान तें करूंक आमीच उस्कोत म्हूण मानून घेवन सगलीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर पुरविदार देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध,
हो मातसो भोव व्हडलो अपराध. हे पेसोर बेगीन सदांच सांगपार मरेक सगल्या देवृतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपरविदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकलूत कोर, Somia kaklut kor, क्रिस्ता काकलूत कोर, Krista kaklut kor, सुमिया काकलूत कोर. Somia kaklut kor. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भाग्यवन सेबास्तियन तुझ्या रॉक साश्यान भें धरिनासतना आपलो भावार्थ पोरगोट उच्चारलो आनी दोग डावड्यांक सांपडल्यांक आपल्या भावा भयणांक भावार्थान थीर रावंक धीर दिलो. ही पुरसुडी देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून पुर्बेक आमी आतां तयारी करूंक ही सुरू कोत्ता ती खरेंच भावार्थान ती थीर जावंक आनी मनशा कुळाच्या आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा पाडूंक तूंच आमकां तुजे कृपेन सांबाळ. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुज्या सवे पवित्र आत्मेच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. हेब्रेवांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र आत्मो अशें म्हणटा, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. अरण्यांत तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तशें तुमची काळजां धारून करूं नाकात. तेन्ना म्हजी कर्तुत्वां देखले आसतना तांणी म्हजी परिक्षा करून घेतली. 40 वर्सां हे पोरजेचो म्हाका कांटाळो आयलो. ह्या पासत हे संस्थेचो म्हाका राग आयलो आनी हांवें म्हणलें, तांची काळजां सदांच वांकडी वाट धरतात. म्हज्यो वाटो ती शिकूंक नात. म्हज्या रागाच्या वेळार हो सोपूत हांवें घेतलो. म्हजें समाधान भोगूंक ती कदींच पावची नात. भावा भयणीनो, ओन भावार्थपणाचे नश्टे काळीज जिव्या देवा सरशिल्ली आमकां पयस कोत्ता. तर तुमचे भितर असल्या काळजाचो कोणूच आसना जावंक चोत्रायन भोवात. परते जाल्यार तुमचे भितरलो कोणूच पातकाक बुलोवन दारून जायना जावंक आज म्हणल्यार ते चलत पर्यंत तुमी एकामेकाक दिसान दीस धीर दिवंक जाय. कित्याक सुरवातेक आमकां विस्वाशीपण आसलें, तें आमी निमाणे घोडे पर्यंत थीरपणी सांबाळले जाल्यार क्रिस्ताचे बागिली आमी जातल्यो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोत पडुया ताचे मुखार. आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरजां, चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चितान आयकूंक, काळजान दवरूंक सगळीं आयती रावया. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी अरण्यांत मासा केल्ले तशें तुमची काळजां फातरां वरी दारून करूं नाकात. तुमच्या पुर्वजांनी तेन्ना म्हज्यो करण्यो देखल्यो तरी गोरवी मनान सगळीं म्हजेर कळपून गेली. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. 40 वर्सां म्हजे पोरजेन म्हाका कांटायल्लो. काळजान म्हाका सांडून गेली. म्हज्यो वाटो सोडल्यो. तेन्ना रागा जालां हांवें असो सोपूत घेतलो. हो लोक कदींच पावचो ना म्हजी शांती भोगूंक. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. उद्गार. Sorvesporak zoy zoy. Sorvesporak zoy zoy.
सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. जेजू स्वर्गा राजाचे शुभ वर्तमान परगडटालो आनी सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्क परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एक कोडकार जेजू सरशें उपकार मागूंक आयलो आनी दिंबी घालून ताणें म्हळें, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ताचे चुरचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावन म्हळें, वय, म्हाका खोशी आसा, तूं नितळ जा. आनी अशें म्हणुना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो नितळ जालो. जेजून ताका बेगीनच धाडलो आनी खोरायेन म्हणलें, पळय, कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग यादनिकांक दाखय आनी तूं नितळ जालें म्हूण सगळ्यांक गवायकेची खुणां दिवंक मोइजेसान फर्मायलोलें दान भेटय. तो गेलो, पूण ही खबर अशी भाशेन परगटूंक आनी सगळ्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्ती खंयच्याच नगरांत वचूंक जायना जालें आनी भायर एकसुऱ्या सुवातांचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगळे कडचो लोक ताचेशी येतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रिजू सकाळची 11:30 जाल्ली. एक दांडो हातीन घेता, एक बापूय आनी सगळीं घरांत पायणेलां आसा ती फोडून उडयता. इमाज्यो आसा त्यो जमनीर मारता. जायतो लोक येता आनी पळयता, अरे हाका कितें जालें? अलेक्झांडर काय बरो आसलो, कितें जालें? पिसो जालो कितें रे? वच तो सगल्यांक पळयता. आज म्हज्या फुगासांव हांव उक्तें कोत्ता, तुमी फुगासांव घेवन चियेल्यात, बसल्यात, उक्तें करिनात तुमी. आनी तेन्ना एक सेमिनारींत शिकपी भुरगो तांच्या घरांत येता आनी विचारता, कितें जालें? देव आसा? देव आसा? ब्रदर, तूं आनीक सेमिनारीन पाद्री जाता आतां? देव आसा? बाबा, कितें जालें? कित्याक सांगता तूं? हांव तारवार काम करतालो, तारवारसान हांव आयलो, हांवें कशें जिवोवचें? ते भुरगीं आसात म्हाका, म्हजी घरकार आसा, म्हजी जाणटी माय आसा, हांवें कशें दीस काडचे आतां? चोरूंक वचूं? नाल्ल विकूं रस्त्यार? तेच बरोबर बसोन तो दुसऱ्याच्या घराक येता. ब्रदर, तूं आमच्या घरांत आयला, देव आसा? जालें कितें तुका? आयज 11 वर्सां जालीं हांवें भास दिल्ली देवाक. देवाच्या हातांतले घेतलो म्हणून हांव तें भुरगें. आयज 11 वर्सां जालीं म्हज्या कुसव्याक भुरगें ना. देव आसा? आयज कितें म्हणूं हांव त्या देवाक? ताणें म्हाका विचारलें लग्नाच्या दिसाक आनी हांवें होय म्हटलें. देव आसा? देव आसलो जाल्यार हे भाशेन आमकां सभे माजार आमी वाचती म्हणटल्यांक हे भाशेन आमकां म्हणूंक दिवचो नासलो.
थोरणाट्या लागीं घालून घेता. बाबा तूं कितें म्हणटाय? देव आसा? हांवें इंजिनियरींग म्हजें शिकप केलें. इंटरव्यूआक वचप येता परत येता हांव. देव आसा? म्हाका खंयच एक पूण सर्वीस मेळना इतलें शिकलां आसतना हांवें कितें करपाचें? आनीक फुडें वता. थोरणाट्यांचो जमो चलता. आनी तांचे लागीं विचारता, पळय देव आसा? देव आसलो जाल्यार आमी ह्या बेसार पावचे नासले. आमचे फुगासांव सोंसूंक जायना जावन आमी ड्रग्स घेता. आमी ड्रग्स घेवपाक आमच्या जिविताक खुशालकाय आतां सोदता. देव आसलो जाल्यार आमकां खंयच्यानूय जाल्यार आदार दितलो आसलो न्हय. आमचें शिकपाचें लेगून मन सोडून गेलें. आनी भाशेन मुखार आसतना जायते जाण आपल्या जिविताचे निराशपण देवा मुखार दवरताले आनी शिकी ते म्हणटाले देव ना. आनी ते ब्रदरान तें पुस्तक काडलें सगलें घेवन आनी भायल्यान तें कावर घातलें. एक मोटर काडलें आनी भितर ड्रायव्हर आसा हे भाशेन क्वेश्चन घातलें. भायल्यान मोटर प्रिंट आवट केलें आनी भितर थोडें भायल्यान बरयलें, ह्या गाडयेन ड्रायव्हर आसा? आनी तो ते आपल्या पुस्तकान सांगता, वय ह्या गाडयेन ड्रायव्हर आसा. तो ड्रायव्हर नासलो जाल्यार गाडी खंयच्याकूय वचून तो एक्सिडेंटाच्या जिवितान भितर सरपाचो. ड्रायव्हर आसा, केन्ना ब्रेक मारूंक जाय, केन्ना सोडूंक जाय तें सगळें तो चलयता. आनी हाकाच लागून तो त्या पुस्तकान म्हणटा, देव आसा? वय. तुज्या जिविताची गाडी चलोवपाचो देव आसा. नाजाल्यार तूं ह्या संवसारान रावचो नासलो. हे फुगासांक घेवन तूं जीव दितलो आसलो. पूण तुज्या जिवितान देव आसा. आनी हो देव आसा देखून आज तोच देव म्हणटा, आयज तरी तूं म्हजो ताळो आयकोशी जाल्यार, आयज तरी तूं म्हजें सरशें येवशी जाल्यार, आयज तरी म्हजें सरशें येवन बसून तूं उलोवशी जाल्यार तुका जिवीत येतलें. तुका जिवीत येतलें. आयज शुभ वर्तमानार कितें आमी पळयता, तो म्हणटा, सायबा तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. भावार्थान तो मागणें करता, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. आयज इतलें फुगासांव घेवन मनीस येता. देवा सरशें बसपाक शिकलो काय? ताचे लागीं उलोवंक शिकला काय? ताका फुगासांव काडूंक शिकला काय? दिंबी मोडूंक शिकला काय? ताचे सरशें बसून उलोवंक शिकला काय? ना. सगल्याक भोंवतलो. ताका दिसता आपलें जिवीत आपल्या हातान आसा म्हणून. ताका दिसता आपलें जिवीत आपुणूच चलयतलो म्हणून. ना ना ना. ताची उतरां, मोशे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जावचें ना. आयज तरी म्हजो ताळो आयकोशात काय? आज मुखार भाव भयणीनो, ह्या समाजान असले तरेचें वातावरण चलता आसतना आयज आमी पुर्बेक तयारी करता भगवान सेबास्टियानाची. तर आपल्या जिवितान कितें भोगलें काय? आयज कित्याक ताका जिवेशी मारलो काय? ते झाडाक बांदून. देव आसलो जाल्यार बांदपाचो काय? वय. देव आसा देखूनच ताका तसलें मरण आयलें, दाखोवंक की आपल्याक विस्वासी आसले मनीस कसलेय त्रास काडूंक तयार आसात. आपल्याचेर पात येतले मनीस जिवाचे कुडीचो जिवाचो थंय, पण आपल्या ओतम्याचो थंय सोद घेतात. आज मुखार भाव भयणीनो, आमी सगळीं म्हणटा, फुगासांव फुगासांव फुगासांव. कितलो मनीस ताचे सरशें येवन
आपल्या पातक रोडटा काय. कितलो मनीस तशें चडशे येवन आपल्या कुमसाराक वचून नवें जिवीत घेता काय ना. हाकाच लागून मुखार भाव भयणो दुसरी भिरांत आमच्या मनान आयल्या आनी ती म्हणल्यार पिडा रोग. पिडा रोग आतां कितें जाता कोणूच नको. आतां काडून काडून त्या कुंब्यांचेरूय पिडा रोग आयलो. कितेंशे कुंब्यो खाताल्यो त्योय ना जाल्यो आतां. आनी हे भाशेन मुखार दिसतना मनीस सगळोच उचांबोड जाल्लो आसा. भाग्योन सेबास्टियाव पिडे रोगाचो आस्कारी. ताणें कितल्या जाणांचे पिडेचेर झोयत व्हेले, कितल्या जाणांक ताणें बरेपण दाखयलें. आज ताची मजत घेवया. भावार्थान हे दीस आमी ह्या फिरगोचेर आमी सारुया. आनी भावार्थान आमच्या जिवितान कसलेंय फुगासांव तें आसूं. भाग्योन सेबास्टियांक फुडें घालून दुनिया देवाक म्हणुया, सायबा तुका जाय जाल्यार तुज्यान आमकां कितें उणें आसा तें दिवंक जाता. तुका जाय जाल्यार आमच्या जिवितान हे फुगासांव आसा ते काडून उडोवंक जाता. सायबा तुजें चडशें भावार्थान आमी येता. ही वाट आमकां देवा चडशें वचूंक भाग्योन सेबास्टियांव ह्या दिसांनी आमकां शिकयतलो. तशें चडशें येवन ह्या जेजूचे गोवाय आमी जावं. तर ह्या दिसांनी उर्बेन आमी ही नोवेनां करुया. उर्बेन ही परब करूंक आमी वावरुया. देव ना, देव आसा. गाडयेन ड्रायव्हर तर नासलो, गाडी जाय तशी वचपाची. देव तुज्या जिवितान आसा, देखून तुज्या लागीं तुजे फुगासांव सोंसूंक, तुजे त्रास सोंसूंक, तुजी पिडा सोंसूंक तुका बोड आसा. पूण देव दिश्टी पडचो ना. ज्या वेळार तूं त्या देवाक उलो मारतलो तेन्ना तो तुका आपलें बरेपण दाखयतलो. हें बरेपण देवाचें आमी अनुभवूंक आनी भाग्योन सेबास्टियांचे भाशेन ह्या जेजूच्या गोवाय आमी जावं. ही कृपा ह्या दिसांनी सगळीं आमी एकामेकाक मागया. Kalwaraco yon, onot bapa, Vedice porot, atazata, Tu sots mogalpu, to betoita, Taka ekwarta, iglos mata, Mogal bapa, doyal nodrin, I betoni, manon tuge, I betoni, manon tuge. सभा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर्वपुर्वीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पयसोच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेश्वरा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयता हांव तें देणी पवित्र कर. सेबास्टियान तुज्या भोगतान कितें भाशेन तुज्या मोगान तशें काडीज लासतलें. ह्या मोगाच्या बळान ताणें सगळे आपले कुडीचेर व्हडव्हड्यांचेर झोयत व्हेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हणून आमी तुजे लागीं उतरे करून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा,
सर्व पोटविधारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व कडी आनी सर्वताय जेसू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सेबास्टियान तुज्या रोक्साच्यान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारोवन तुज्यो विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुजी गोवाय दिवच्याक आमकां तुजी गोठाय मेळच्याक जावन आमकां समुदायीन जावं ह्या स्वाताचेर ताचें काळीज आमचे सवे सदांच दवरूंक तुज्या भोर सुपुर्दायेच्या पोरसोळान देवदूतां सुर्गीच्या दोलबारां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच स्वर्गी तुका सोय. बापा क्रॉस तो पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूड पोरगो टोया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एकासींतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनरुज्जीवनपणांचो आमी भोगतेपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाकियोन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोखान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवन तुजे
बागीवन जुझेवास बागीवन दोर दुता बागीवन सेबास्त्यांव आनी सौर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शिशु वरवीं त्या शिशु सांगाता त्याच शिशुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपुरविणार बापा सर्वंदोनांनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. गाडयेंत देव ड्रायव्हर आसा काय? ड्रायव्हर ना जाल्यार गाडी कितें जातली? तुज्या जिवितांत देव आसा नाजाल्यार तुजें जिवीत कितें जावपाचें? तर हो तो देव तुज्या थंय आसा, ताचो ताळो आयज आमी आयकुया. आमच्या जिविताचे फुगासांव ताका सांगुया, ताचे लागीं मागया. आपल्या जिवितांत तुका जाय जाल्यार त्या म्हज्या जिविताचे प्रश्न पयस करूंक जातले. असलो देव आमचे थंय आसा. हें स्वत आमी जिवोया आनी स्वता प्रमाणे आमी सगल्यांनी पावलां मारूंक आमकां फावो ती कृपा दी म्हणून त्याच बापाक उलो मारून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपती पदव्याक महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या आपातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय आनी राजवत चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो तो पुनर्शिवोन जाल्लो जेजू आमचे थंय सदांच आसा. खोस सोंसतल्यानो भार घेवन जेयतल्यानो म्हजे सरशेयात. आज असल्या भावार्थान हे जेजूक घेवंक फुडें सरतात ती खरेंच सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हांव फावो ना पूण तुज्या एकल्याच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार गीत घेवया D46. स्वता सांगता शेळ्यांक हांव घाल
salvar. Sorotaka, Subhamuda, Kyota Viswasadas tuझे. Amascelha gloria a Jesus. Eka tindando ozomo. Kyota Viswasadas tuझे. Amascelha gloria a Jesus. Dando ozomo Sorga satu Ailea devo Dusmanatni Sordun divo Moja shelia Ailea gevo Sasnik jimi Moje mato Kyota viswasadas tuझे. Amascelha gloria a Jesus. Eka tindando ozomo. Kyota viswasadas tuझे. Amascelha gloria a Jesus. Eka tindando ozomo. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जाका म्हजो पातलाव करूंक खुशी आसा ताणें आपल्याकूच पाट करची आनी कुरीच घेवचो आनी म्हज्या पातल्यान येवचें म्हणटा स्वामी. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या प्रितीच्या बापा, सेबास्तियान तुझ्या रोग साक्षाक तुजे सेवेन विस्वासी आनी कोश्टा मोर्नान चोयतीवन तुवें केलोय. आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत घट आनी जैतीवन कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. फाल्यांतार आमची नोवेनां सुरू जातली. 8 वरांचेर ह्या नोवेनांचे मीस आमी करतले. पूण सांजेच्या 5 वरांचेर टीव्हीचेर तुमकां सगल्यांक पळोवंक मेवतले. यारांकूय जे कोणाक येवंक मेवना ह्या नोवेनांच्या मिसाक सकाळच्या तांणी टीव्हीचेर पळोवंक तांकांय तुमी उगडास करचो. आयच्याय 5 वरांचेर हे मीस, सांजे 5 ते 4 टीव्ही आनी हेराचेरूय घुडे येतले. कितें भाशेन तुमकां सगल्यांक हे माळयेक आजीर जाल्ल्याक इतले जाणांक हांव पळोवन खरेंच खुशाल जाता. देवान तुमच्या कुश्टी जिविताचेर उपोड आशिर्वाद घालचो. जे मांडावळ केल्या तांकांय दिन वाजता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पोरवीरार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळकार. San Sebastian vokta dojala, Wojsacia, Wojsa,
Sebastian Bogdan,